मारा कंप्युटर क्लासीस वयता थंयसरल्यान भायर सरले आनी मार्केटाक पावले आनी थंयसरल्यान तो फाटल्यान लागलो भायर सरतना मरे आनी भायर सरले जाल्यार थंयसरूच तो दिसलो. मागीर हांव बशीन गेले थंयसर बसलेले बसीनूच आनी तो थंयसरूच रावंड मारतालो. आनी मागीर हांव म्हाज्या फ्रेंडाक कॉल करून सांगलें की तो हांगासर पावला म्हणून. मागीर तेणेन ते ड्रायव्हराक कॉल करून सांगलेलें की अशें आसा खंय कोण तरी थंयसरूच भोंवता म्हणून. आनी मागीर तेणेन ताका पयले आनी ते फोटो बीन काडलेले आनी थंयचे तेणेन ताका धाडले आनी तेणेन एका धाडले ड्रायव्हराक आनी तेणेन पयले आनी धरले ताका आनी मागीर विचारपाक लागले की तूं खंय वयता काय म्हणून. तो म्हणपाक लागलो आपूण BMC वयता आनी चेडवाचे फाटल्यान कित्याक लागलें म्हणून विचारलें. मागीर कितें तहसिलान धांवलो तो मार्केटीन भितर गेलो आनी तेजे फाटल्यान ही सुद्दां धांवली आनी तो गावूंक ना. आनी मागीर आतां बस सुटली हांगासर पावलो सुद्दां आनी तेन्ना तो धांवलो तशें आनी ते थंयसर धरले आनी ताका मारलें. ते गोंयत रावल्ले आपली सगळे आनी पब्लिकांनी एका मनशाक धरलेलो असलो. तो मध्य प्रदेशचो म्हणटा आपूण. ताणे ID बिडी कांय ना, ओनराचें नांव मोबायल नंबर कांय खबर ना म्हणटा. आनी ताणें एका चलयेची खंय छेड काडलेली म्हणून बशीकारांनी धरलेलो ताका. आनी आमी थंय पावले तेन्ना तो ऑलरेडी धांवपाचो ताणें 2-3 वेळा प्रयत्न केला. पब्लिकान ताका परतो धरला आनी मागीर आमी ताका गाडयेन घालून पुलीस आयले थोड्या वेळान आनी आमी गाडयेन घालून ताका म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर हाडला. तर आयज अशें आसा, कालूच आमच्या कडेन हांगासर वुमन सेफ्टी हें जाल्लें आसा, डे जाल्लो आसा. तरी पण आयज आमच्या गोंयांत हें सगळें कितें चल्लां. भायले लोक येतात आनी हें वयल्या वयर हें आतां कितें चल्लां. नांव येता गोंयकारांचें काम करून वता भायले. तर हें सगळें खंय तरी रावपाक जाय. गव्हर्मेंटांनी हाजेर बरेचशें लक्ष दिवपाची गरज आसा. आयज सगळे कडेन जें कितें चल्लां तें खूब कितें चुकीचें आसा. तर गव्हर्मेंटान हे कडेन स्ट्रिक्टली लक्ष दिवचें. कितेंय जर अशें कितें आसा जाल्यार ताजेर लगेच एक्शन घेवची. इतलेंच म्हणणें आसा. पुलिसांक कितें सांगूंक सोदता आतां हेचेर? पुलिसांक हें आसा की ह्या गजालीचेर पुलिसांनी स्ट्रिक्टली एक्शन घेवपाची गरज आसा. ताका कसलीच ताचेर काकूट करप ना. तो खंयचो मनीस, कितें मनीस, ताजे कोणी साथीदार आसा. आयज ते एका चलयेचे फॉलो करताले, कदाचित आनीक तांचो ग्रूप आसूं शकता. चलयांक फॉलो करप, तांचे कितें तरी फाल्यां तांकां तांचे व्हिडिओ करप, ब्लॅकमेल करप, अशें कितेंय गजाली जावं शकता. कळ्ळें न्ही. आतां तो एकटोच आशिल्लो ओके, पण आनीकूय ताच्या बरोबर ग्रूप आशिल्लो, ताजे आनी कितें ग्रूप आसा हाची सगळी इन्क्वायरी पुलिसांनी करपाक जाय.